गाड़ी अंदर ले जाओ। डिब्बा हटा दो इन्हें सर से। बाहर में लगाओ। माझे नाव हर्षदा सावंत. म्हजो चलो हांगा ह्या स्कुलान शिकता विद्याप्रबोधिनी. आनी विद्याप्रबोधिनी हें स्कूल आमचे पयलीं मेन हातूर चलतालें जी फर्स्ट बालवाडी टील 4th. आनी अकस्मात आमकां म्हणजे जुनाच्या 4 तारखेक सांगलें की तुमकां शिफ्ट करता आनी 3 तारखेक रातची आमकां नोटीस घातली आनी आमकां हाडून हांगा बसयलें. सो आमी 4 तारखेक जेन्ना सकाळीं आमी आयलीं आमकां कांयच खबर ना. न्यू स्कूल बांदता हें आमकां खबर आशिल्लें. पण जेन्ना आमी हांगा आयलीं तेन्ना आमी पळयलें की आमच्या सायडीकूच गार्बेजाचो व्हडलो प्लांट आसा. सो तो गार्बेज प्लांट इतलो व्हडलो आसा की ते भुरग्यांक कितलो ताजो इफेक्ट जातलो आनी हेल्थाचेर तांचो इतलो इश्यू जातलो की म्हणजे प्रॉब्लेम जातलो हेल्थ इश्यू. सो तेन्ना आमी मॅनेजमेंटा कडेन वचून मेळ्ळी. सो मॅनेजमेंटान आमकां सांगलें की आमी पळोवया हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडुया. आनी आमी आसा सोल्युशन काडया पण अजून पर्यंत तरी आमकां मॅनेजमेंटान कांयच सांगूं ना. सो आतां सगळ्या पेरंट्स आमी हांगा जमिल्ले आसा तेन्ना कितें करपाचें हाजेर सोल्युशन आमकां जाय सद्या. आमकां दिसता की तांणी आमकां व्हरून परते त्या स्कुलान आशिल्ले थंयच शिफ्ट करचें आनी तो प्रॉब्लेम तेन्नाच हें जातलो सॉल्व जातलो. म्हणजे जे आमी एडमिशन घेतिल्लें थंय. कारण हांगा आमकां इतले घाणी म्हणजे आमी जेन्ना पेरंट्स व्हरपाक येता भुरग्यांक तेन्ना इतलो वास येता आनी भुरगीं आमची हांगा 5:30-6 वरां कशीं बसता हें आमकां कांय खबर ना. तेन्ना बाकी सगळ्या पेरंट्साचें ओपिनियन घेवचें दिसता. प्रिंसिपलाक इन्फॉर्म करून आमी प्रिंसिपलाक इन्फॉर्म केलें, मॅनेजमेंटाक मेळ्ळें, सगळें केलें आमी. मॅनेजमेंटान त्या दिसा आमकां मिटींग घेतली 11 सुमार आपयलें सगळे पेरंट्स आमी मॅनेजमेंटाक मेळपाक गेलीं. मॅनेजमेंटान सांगलें आमी करुया, आमी हे प्लांट शिफ्ट करपाचो हें करुया. पण तो प्लांट शिफ्ट जायत अशें कांय म्हाका दिसना कित्याक हो प्लांट केन्नाच्यान हांगा आसा. बिल्डींग आतां बांदल्या. सो हांणी जर एडमिशन म्हणजे जागो घेतना किंवा हे स्कूल स्टार्ट करतना पयलीं तांणी प्रॉब्लेम हें करपाचो आशिल्लो की बाबा येदो व्हडलो हांगा प्लांट आसा भुरग्यांचें कितें जातलें हें तांणी पयलीं चिंतप आशिल्लें. आतां हे इतले हे स्कूल बांदून आतां ते प्लांट शिफ्ट करप म्हाका जाल्यार दिसना. तेन्ना आमचें एकूच म्हणणें आसा की भुरग्यांक व्हरून आमच्या पयलींच्या स्कुलान बसोवचें. मॅडम एक क्वेश्चन. आता इतलो वास येता पळय ते भुरग्यांक हेल्थाचेर इश्यू जातलो न्हय हेजे बद्दल सरकाराक तुमी कितें करूंक सोदता? आतां येदी व्हडली बिल्डींग बांदल्या सरकारान कशें परमिशन दिलां हें आमकां कांय खबर ना. तेन्ना सरकारान हाजेर बेगीन आमी ऑलरेडी लेटर केल्लें आसा सरकारान हेल्थाक केला सगळ्यांक केला. सरकारान बेगीन हाजेर कितें तरी हें काडचें अशें आमकां विचार करचो आनी आमकां बेगींतल्या बेगीन त्या स्कुलान शिफ्ट करचें. हें आमी पयलीं वतालीं थंय इतलेंच हांव मागता सरकारान. पयलीं इन्फॉर्मेशन ना आमकां इन्फॉर्मेशन कांयच ना. स्कूल बांदता हें सांगिल्लें पण आमकां हाजे गार्बेजाचें कांयच खबर ना. गार्बेज इतलो तेंकून आसा हें खबर ना. आनी खंयचीच स्कूल इतले गार्बेजाक तेंकून आसतलें हें आमचें आयडिया ना. आमी ह्या एरियेंतले आमी केन्ना येवकूच ना. ज्या दिसा स्कूल रिओपन जाला त्याच दिसा आमी फर्स्ट डे हांगा घेवन आयले भुरग्यांक. फायनली मॅडम हिंगा हेल्थाक इश्यू जातलोच न्हू भुरग्यांक धाकटे भुरगे आसता भुरगीं आमची 5:30-6 वरां हांगा उरता. अर्धे तास हांगा रावूं शकना. आमी अर्धे तास व्हरपाक येता तेन्नाच कशें रावतले बाबा? पीटीए मिटींग PTA मिटींग कांयच ना. हांगा कांयच सांगूकूच ना आमकां. तांणी थंय पुजा केली सगळें केलें पण पेरंट्सांक एकटांय इन्फॉर्म करूंक ना. पुजा 8 दीस पयलीं जाली हांगा
हांगा सगळे होम घातलो सगळें केलें पण पेरंट्सांक एकटाय इन्फॉर्म करूंक ना. तुमच्या भुरग्यांक ऍडमिशन दिला हांगा हे स्कुलाचे नांवार दिले ते कोणचे नांव? त्या प्रबोधिनी त्या स्कुलाच्या स्कुलान नांवान दिला आसा. आमच्या. आमकां एडमिशनाचेर त्या स्कुलाच्या नांवान ह्या आसा. स्कुलान ना ना एड्रेस तुमचो एड्रेस सगळो थंयचो आसा आमचो. स्कूल बांदपाक तुमचे कडेन डोनेशन हय आमच्या कडल्यान डोनेशन घेतले 2 वर्सां पयलीं आमच्या घरा कडेन पेरंट टिचर्स येताले आमकां डोनेशन डोनेशन किंवा म्हजे व्हडले चली आशिल्ले तेन्ना हायस्कुलान शिकताले पेरंट्सांक कडेन सदांच येवन मागप डोनेशन दी आमकां तूं कितले दिता 5 दिता काय 10 दिता हें चालूच आशिल्लें. अशें कितें रिसिप्ट मेळत मॅडम तुमचे रिसीट कडेन आसलेली दिल्लेली आमचे कडेन हय. आता हे स्कुलाक हांगा MLA कडेन वचून ना. आता हे स्कुलाक हांगा खंय बोर्ड मारूना काय ना अशें बेवारशी बिल्डिंगेन तुमच्या भुरग्यांक काडून हांगा दवरला तुम्ही कशें एक्सेप्ट केलें हेका? म्हणूनच आमी आतां हे सगळे पयलीं ट्राय केले तांकां सांगपाक की आयकूंक ना म्हणूनच आमी हे फुडो आमचो स्टेप घेतलो न्ही. आता तुमचे मेन डिमांड कितें आसा मग? आमचे स्कूल गार्बेज असल्या कारणान आमचे स्कूल आशिल्ले त्या बिल्डिंगेन शिफ्ट करचे. गार्बेज म्हणटा तुम्ही कितें म्हणून सोदता मॅडम तुम्ही कितें म्हणून सोदता तुम्ही कम्फर्टेबल आहात यू पीपल आर कम्फर्टेबल कम्फर्टेबल सो यू आर नॉट कम्फर्टेबल कारण गार्बेज आसा न्हू हांगा. गार्बेजी कडल्यान शिफ्ट करा आमकां आनी कांयच issue राजेश बाब तुमचे कितें म्हणणें आहा? पळय कशें आसा मरे एके सायडीक देशाचो पंतप्रधान सांगता कितें स्वच्छ भारत अभियान कित्याक लागून म्हणटा तो कितें येणारी पिढी ही स्वच्छ निरोगी जावची म्हणून हांगर पयल्या उपरांत तुमी पळयला जवळ जवळ हांगर 9 टन गार्बेज येता अख्खी परवरची पेन द फ्रांस पंच ज्युडिशनाची तितून 5 टन वेट आनी ड्राय येता 4 टन आनी डेली खंय दिसाक एक 10-15 ट्रक हांगर आतां येता वता. हेजे वयल्यान तूं विचार कर ही भुरगीं कशी सफर करता आसतली ती घरान एखादो मूस सुद्दां येयलो जाल्यार भुरगीं जेवपाक विट्टा हांगर आमी सकाळी उठ्ठा भुरग्यांक स्वच्छ करता न्हाडयता धुडयता आनी हांगर बरी करून हांगर धाडटा कित्याक लागून भुरगीं निरोगी उरची म्हणून. स्कूल म्हणजे कितें सरावंडींग एरिया तुका अशी आसपाक जाय भुरग्यांक वेवस्थीत ऑक्सिजन गावपाक जाय कित्याक ती आसता ती सामकी आमी म्हणटा माणकुली न्हू भुरगीं ती तेचे कॅर घेवपाक जाय आनी ह्याच उलोवन ती आतां शिफ्ट केल्या पळय ती नर्सरी टू 4th मी विचार करा 2.5 वर्सां ती 10 वर्सां पर्यंत भुरगीं हांगर शिफ्ट केल्ली आसा. ओके सर तुमकां गार्बेज प्लांटाचेर इशू आहा की स्कॉलाचेर इशू आमकां गार्बेज प्लांटाचो इशू ना आमी जेन्ना भुरग्यांक एडमिशन केल्लें पळय विद्या प्रबोधिनी म्हणून हांगर आमी एडमिशन करूंक ना आमकां रसिडी दिल्या विद्या प्रबोधिनीच्यो अचानक रातचो आमकां वॉट्सॅपार मेसेज करप तुमचें स्कूल शिफ्ट केलां म्हणून आमकां हांगर धाडप हांगर येयल्या उपरांत कोण ना थंयसर आतां आमी बोबाळ घातलेले आसा काल पळय स्टाफ येवन बसता नाल्यार कोण नासलो पयले दिसा हांगर CCTV कॅमेरा ना हांगर फुडल्यान हेचे लेबरांचे झोपडे आसा सेक्युरिटी ना हांगर सेफ्टी कशी भुरगीं आसा पळय तुमी आतां पयले आसतले गार्बेजचे ट्रक सकयल कशे गेले आसतले ते एका रिस्पॉन्सिबल हांव गव्हर्मेंटाक म्हणिना जबाबदार पण मॅनेजमेंटान ठरोवपाक जाय आसलें बाबा ल्हान भुरग्यांक आमी हांगर कशी खंयच्या एक माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवपाक जाय आसलें न्हू जेन्ना प्रश्न करपाचो विचार तांकां केले प्रश्न तेंच्यांनी कितें सांगलें आमकां आमी खंय गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट करतलो त्या वेळार हांवें सरपंचाक कन्फर्म केलें पेन द फ्रांस तेणें सांगलें गार्बेजचो प्लांट शिफ्ट जावपाचो ना कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन उलयलो तेंच्यांनी सांगलें गार्बेजचो प्लांट हांगर शिफ्ट जावपाचो गार्बेज प्लांट घालता पळय ते शिफ्ट जावपाक न्हू एक्चुअली हांगर सरकारान TCP डिपार्टमेंटान परमिशन दिवंक जाय नासलें पंचायतीन दिवंक जाय आसलें कित्याक सेफ्टी वायज भुरग्यांचें परमिशन दिलें कशें आमी ऑलरेडी हायकोर्टाक लेटर बरयल्लें आसा हायकोर्ट सुमोटो घेयना जाल्यार आमी हायर ऑथॉरिटी पर हायकोर्टान PIL फायल करतले पालकाच्या वतीन सगळ्याच्या वतीन. राजेश बाब अंदाजान कितले भुरगे शिकता हिंगा आतां जवळ जवळ म्हाका दिसता 300-350 भुरगीं हांगर आसा 350 फॅमिली आपल्या भुरग्यांक हांगर ते गार्बेजीन घातलेले म्हाका असो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. अजून बालवाडी स्टार्ट जावंक ना. राजेश बाब दुसरे वटेन अजुनूय बिल्डींग कंप्लीट जावना वयल्यान कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनी ल्हान ल्हान भुरगे हांगा भायर भितर भोंवता खेळटा कितके धोकादायक आसा हें? 100% धोकादायकूच हे. अरे बाबा ज्या जाग्यार CCTV कॅमेरे ना सेक्युरिटी ना प्ले ग्राउंड ना आतां आमी कोरोनान कशी भुरग्यांक कोंडून घातलेली रुमान तशें हांगा कोंडून घातलेलें आसा तेंच्यांनी ताचेर ग्रांटेड धरला प्रश्न ना प्रत्येकाक ऑप्शन आसा अशें धरूंक जायना आनी स्कूल जी उबारल्या पळय लोकांच्या डोनेशनाच्या पयशांनी स्वताच्या पयशांनी बिल्डींग बांदूंक ना कोणी प्रत्येकान डोनेशन दिल्या फूल ना फुलाची पाकळी प्रश्न कोणी कितके दिल्या तूं पण पयशे घेतले काय ना तुमी खरं म्हणशाले PTA मिटींग हांगर घेवपाक जाय आसली आनी भुरग्याच्या पेरंट्सांक दाखोवपाक जाय आसलें बाबा ही तुमची बिल्डींग जेन्ना हांगर तुमकां शिफ्ट करपाचें आमी तेवन पयलें जाल्यार आमी हांगा एडमिशन करचें आसलें प्रश्न जाल्यार एडमिशन करपाचो तेंच्यांनी ग्रांटेड धरलें आमकां न्हू. राजीव फाउंडेशन स्टोन घालून कितले वर्सां जाली स्कुलाक पेरंट्स हांगचे लोकल आहा ते 2-3 वर्सां 3 वर्सां जाता. आनी हांगचे लोकल्स कोणूच नोकळा आली आमकां कांयच ना आमकां ना कांयच लोकल हांगरची भुरगीं कोण हांगर येना न्हू आमची भुरगीं खंयच्या येता वेरे नेरूल पिले आमी सुकुरच्यान येता हांगचे लोकल ना ना आमकां अरे दुसरें उदाहरण ही बिल्डींग आसली खाली करून गेले बिल्डींग सो आतां कितके पयस जाले हे तुमकां? ना आमी एडमिशन करचें आसलें त्या खबर आसा स्कुलाक कोण सांगता हाणी धाडून रे चड जालें. कोणूच नोकळा आली कोणाकूच येदो व्हडलो बिल्डींग रिडी आमकां तेंच्यांनी बिल्डींग दाखोवंक जाय कोणी आमकां स्वप्न पडटलें आमकां दाखोवंकूच ना खंय बांदता तें. म्हजें नांव शंकर बोळजे आनी राजेश दाबोलकरान म्हाका जेन्ना गार्बेजीचो इशू आनी स्कुलाचो इशू कनेक्टेड म्हणून सांगलो तेन्ना हांव टायम काडून आयज
हांगासर येयला. सो आयज हो जो इशू आहा न्हू, हांव स्पेशली पयलीं आतां एड्रेस करता गोंयच्या CMाक, जो एड्युकेशन मिनिस्टर आहा. तूं पयलीं हेतून लक्ष घाल. म्हाका खबर ना तूं खबर आसा काय ना जाल्यार तें. तूं भुरग्यांच्या लायफा वांगडा खेळटा आयच्या डेटीन. एड्युकेशन तुका लागता, तुज्या एक स्टेटमेंटाचेर हांगासून शिफ्ट जातलीं भुरगीं. सेकंड थिंग, पेरंट्सांनी त्या स्कुलान तेंचें एडमिशन केल्लें आनी तेंचे कडेन आतां ही फटिंगपणां जालें. ही फटिंगपणां म्हटल्यार हो व्हडलो क्रायम. आत्तां हांव तेच्या शर्टाचेर पळयतालो, ती जळार बसलेली आसली त्या शर्टाचेर. आयज ते जळारी कितें हे सगळे स्कुलान हे कॉम्प्लेक्सान आसतले आनी तांकां चावतूकूत कितें जर डेंगू मलेरिया नाल्यार आनीक कसली दुयेंसां जाली जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता तें आमकां पयलीं सांगपाचें. ही दुयेंसां जर भुरग्यांक जाली जाल्यार कोण घेता ती पयलीं सांगा आमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी. दुसरी गजाल, कोविडाच्या टायमाचेर तुमी प्रिकॉशन घेयना म्हणून लोक भायर सरता म्हणून फाट फोडल्या लोकांची. तुमी बायलां फुड्यान घोवांक मारल्या, भुरग्यां फुड्यान बापायक मारला. कितें रे? आनी हें कितें फाटल्यान चल्लां तें? 350 भुरग्यांची लायफ तुमी धोक्यान घालताय हांगासर. हां, आनी कोणाच्या हेच्या खातीर, फायद्या खातीर हें आतां? आयज मॅनेजमेंटान एक्चुअली सिरियस दखल घेवन हे तेणी एवॉयड करूंक शकताले ते. कितें रे? आयज हांव गोंयच्या CMाक रिक्वेस्ट करता की ही जी बुरशेपणां ही चल्ल्या न्हू, हेका आमी नॉनसन्स डिसिजन म्हणपाक शकता ते खंयचे हेचे आहा ते कमिटीचे. कित्याक सांग, आयज तुमी शिकलेले सवरलेले लोक तुमी आयज त्या कमिटीन बसल्यात ते. कितें कामाचें शिक्षण तुमचें? आयज ह्या गार्बेजी खातीर हांव मुर्मुगांवान रावता आनी म्हाज्या घरा कडेन गार्बेजीचो हांव इफेक्ट पळयता. कितें रात दीस आमी व्हडले आसून आमकां तो वास सोंसपाक जायना. आनी आयज जेन्ना आमी हांगासर येयले फूल आजून मेरेन गार्बेजीचो वास येता. अरे 30 मिटर्साचेर डिस्टन्साचेर सुद्दां ना ते. दिसाक एक दिसाक कितले 9 टन न्हू, 9 टन गार्बेज हांगा सेग्रिगेट जाता आनी 6:30 वरां ती भुरगीं वास घेतली. कितें हेचेर म्हाज्या हिसपान जाल्यार लोकल MLA आहा हेणी दखल घेवंक जाय. गोंयच्या CMान हेचेर सिरियस दखल घेवपाक जाय की तूंच तो आमकां सांगता सदांच भिवपाची गरज ना म्हणून. स्टेटमेंटाक सारको राव आनी शब्दाक सारको राव आनी जाता इतले बेगीन ही जी प्लेस आहा ही तांकां शिफ्ट करून दी. पेरंट्स येयलेली आहा, तेंचो एकूच डिमांड आहा तेंच्या भुरग्यांक हांगासर तांकां शिकोवंक धाडपाची ना म्हणून. म्हाज्या हिसपान गोंयच्या CMान प्रमोद सावंतान हेतून दखल घेवपाची आनी तांकां न्याय दिवपाचो. देव बरें करूं. राजेश फायनल ना आमचे कडेन 2 ऑप्शन आसतले. एक तरी भुरग्यांक घेवन जे आमचे एडमिशनाची रसिडी आमकां दिल्या पळय ते दारान आमी वचून बसतले भुरग्यांक घेवन. दुसरो ऑप्शन नाल्यार आमी हायकोर्टान PIL फायल करतले. ऑलरेडी आमी लेटर केला सुमोटो घेवचें म्हणून. 8 दीस वाट पळयता नाल्यार PIL फायल करतले पेरंट्साच्या वतीन. आमी उगी रावपाचें ना. उगी रावता कशेंच ना, तेंच्यांनी ग्रांटेड धरले आसतले आमकां, पण आमी उगी रावपाचें ना. आमी एकूच निर्णय घेतलेलो आसा. बेस्ट सोल्युशन कितें आहा? दोनूय सोल्युशन आसा. एक तर हायकोर्ट नाल्यार दारान वचून बसपाचें. CMाक मेळटा तुमी? मॅडम सगळ्यांक मेळोंक जाय. कित्याक आमच्या भुरग्यांचो प्रश्न आसा. CMाक मेळपाचो प्रश्नच ना न्हू. हे अरे हो सिरियस इशू मरे सारको. आयज हे प्रेसाच्या माध्यमांतून ही मेसेज गेली मरे CMाक. लायव्ह आहा मरे तुमी. ही मेसेज गेली CMान आत्ताच्या आतां डिसिजन घेवपाक जाय. 350 भुरग्यांच्या लायफाचे हें आहे. कितें रे? CMान ह्या मेसेजीचे आमी जे आयज उलयले न्हू तेचेर तेंच्यांनी दखल घेवपाक जाय. हो सिरियस मॅटर सारको. राजेश जावंक जाय काय प्रायमरी सेक्शन आमकां पळय कोणाक दुसऱ्या भुरग्यांक कोणाक घाल आमकां आमी तेजेर प्रश्न ना. आमचो प्रश्न कितें, ज्या भुरग्यांक आमच्या तुमी हांगा शिफ्ट केले त्या जाग्यार भुरगीं आसली पळय थंय शिफ्ट करचो विशय काबार. आमी दुसऱ्याच्या भुरग्यांक हांगा हाडून घालचो ते बिल्डिंगेचेर कितें करचें हो तेंचो निर्णय. तेंकां आमकां घेणें घेणें कांय ना. ही बिल्डींग आमकां आदले दिसा पळोवपाक दुसरे स्कुलाचीच आमी पळयल्या बिल्डींग. तुमकां तसो सगळ्या पेरंट्सांकूय म्हाजो एक प्रश्न आसा. रिस्क फॅक्टर हांगा जितकें आसा 100%, त्या हिशोबान म्हाका दिसता फाल्यांच्यानूच स्कुलांक भुरग्यांक धाडपाचें बंद करपाची आवश्यकता आसा. 8 दिसाचो टायम खूब जालो. कित्याक 4य वटेच्यान रिस्क फॅक्टर चड आहा. खंयचेय मुवमेंटाक कितेंय हांगा घडूंक शकता. ना आतां कशें आसा पळय, आतां कालूच आमी लेटर इनवर्ड केल्लें आसा न्हू. आतां कळ सोंसल्यात आमी केस न्हू आनी 4 दीस कळ सोंसतले आनी सोमारा आमी पेरंट्साची एक मिटींग घेतलेली परवरी आनी डिसायड करतले कितें करचें पळय तें. कित्याक अचानक आतां पेरंट्सूय थोडी येयल्ली, थोडी कामाक गेली आसा, थोडी चडशीं भुरग्यांची आवय खंय कामाक पावता ती पावोंक ना आतां कळ्ळें न्हू. पण तेंच्यांनी काल 250 पेरंट्सांनी सायनी मारून आमकां सगळ्यांक दिल्ली आसा. त्या बद्दल तूं मत ना. पण तूं म्हणटा पळय तो प्रश्न बरो आसा. कितेंय जावंक शकता. फाल्यां भुरगे समज फाल्यां सीक पडले ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची ना. ते तुमचे भुरगे पयले सीक पडले आसता. हेका लागून कितें एडमिनिस्ट्रेटर आसा पळय विद्यापीठ ते बेजबाबदार आहा. तांकां अजिबात देणें घेणें कांय ना. जेन्ना शिक्षणाचो धंदो जाता पळय तेन्ना अशें जाता. शिक्षणाचो धंदो जावंक दिवंक जायना. आनी गोंयच्या इतिहासान फर्स्ट टायम म्हाका दिसता गार्बेजी कुशीक स्कुलाक परमिशन दिला. ही सुद्दां नोंद घेवपाक जाय. शंकर पोळी सांगला तशें कितें एज अ शिक्षण मंत्री म्हणून आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत खरी दखल घेवपाक जाय. 24 hours फाल्यां आमकां थंय शिफ्टिंग करपाक जाय. पळया न्हू तो कितको सिरियस आहा तो एज्युकेशना बद्दल. सर हेल्थ चेकअप जावंक ना म्हणटा भुरग्यांक सगळे आतां. जावकूच जाय. कोण करतलो रे? करतलो कोण? रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? भितर वचून तुमी पळयात एक टॉयलेट आसा. 350 भुरग्यांक एकूच टॉयलेट आसा.
तसं करता पण जेन्ना आमकां गार्बेजचें कांयच खबर ना भुरगीं सांगले वास येता मूस येता क्लासीन म्हणून आमी कुशीक पळोवपाक गेले पळय जाल्यार व्हडलो प्लांट हा गार्बेजचो हांगा. अरे कॉमन सेन्स भुरगीं टिफीन हाडटात खबर आहा मरे तुका की अरे तेचेरूच हे सगळे मॉस्किटो बिस्किटो बसून भुरग्यांक नाका जाली दुयेंसां जावपाक शकता मरे. हेचो विचार हेंच्यांनी करपाक जावो मरे. म्हाका एक सांग हे पेरंट्सांच्या सेंटिमेंट्सां वांगडा खेळटा कशें